fellow bones, government inaction and collusion to those adopting divisive agenda are aimed to divert public attention to the ongoing loot of the wealth of the state. Vijay Sardesai. इतलेंच की गोंयांत एक मुवमेंट चालू आहा. गोंय विकपाक काडला हे सरकारान आनी ताजे खातीर लोक उठल्या. पॉलिटिशियन म्हणून तूं मुवमेंट जेन्ना वयर सरता तेन्ना केदोय व्हडलो सरकार हो भिताच. होय सरकार भिल्लो आहा. होय सरकार भिला आनी इतलो भिला की ह्या सरकारान आतां हिंदू क्रिस्तांव, हिंदू मुसलमान हे सुरवात केल्लें आहा. पूण हें करतना आमी दुसरे सायडीन पळोवया की गोंयकारपण म्हणटा तें कितें. म्हळ्यार आमची गोंयच्यो जमनी तातूंत गोंयकार आसतले काय गोंयकार नासतले हो प्रश्न पडला लोकांक. गोंयांत गोंयकार उरतले काय ना हो प्रश्न आसा. ह्या प्रश्न आसतनाच अशें कळटा की गोवा पब्लीक सर्वीस कमिशनान कोंकणी म्हणटा ती एसेन्शियल आशिल्ली ती आतां कोंकणी म्हणटा ती डिझायरेबल केल्ली आहा. हे ह्या दिसांनीच जालां अशें म्हणून आयकूंक येता. वयलें इंजीन जें आहा म्हळ्यार सेंट्रल गव्हर्मेंटान सांगलां की 10 लाख स्क्वेअर मिटर ना एक मिनिट 90 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन. आयचो टायम्स ऑफ इंडिया सांगता की आमचो फॉरेस्ट कवर गेले 10 वर्सांत 90 स्क्वेअर किलोमिटर ट्री कवर गेल्या 10 वर्सांनी गेल्लें आसा. प्रायवेट फॉरेस्ट गेल्या सरकारान म्हळ्यार 2022चे पयलीं अरावंड 1,20,00,000 स्क्वेअर मिटर जमीन प्रायवेट फॉरेस्ट डिरिजर्व केली आनी ओपन इट अप फॉर डिव्हलपमेंट. ज्यातून हो भुतानी येता, ज्यातून हे फुडले प्रोजेक्ट्स लोदा बिदा हे सगळे येवपाचे आहा. सो हे सगळे प्रोजेक्ट्स आतां लोक ओपोज करतात कित्याक रान डिरिजर्व करून सरकारान प्रोजेक्ट्स हाडिल्ले आहा. हाजे मजगतीं आनी हाजे पयलीं एक्झॅक्टली 2 म्हयने पयलीं म्हणल्यार 2024 म्हळ्यार 2 ऑगस्ट 2024 क्वेश्चन आवराच्या टायमार म्हजो एक प्रश्न आयलो जुवारी लँड स्कॅमाचेर. आनी ह्या जुवारी लँड स्कॅमाचेर जेन्ना डिस्कशन जालें डिटेलान जंय आमी म्हणलें की हें 50,000 कोटीचें स्कॅम म्हणून 50,000 कोटीचें स्कॅम, तेन्ना मुखेलमंत्र्यान म्हाका एक एश्युरन्स दिलें की आपूण हे प्लॉट्स जे भाऊसाहेब बांदोडकरान ही जमीन जी इंडस्ट्रियलायझेशना खातीर दिल्ली हे रेजिडेन्शियल पर्पजा खातीर आपूण हे प्लॉट्स विकूंक दिवचो ना म्हणून डिटेल्ड इन्क्वायरी करतलो आनी परमिशनां जर दिल्या जाल्यार ती परमिशनां आपूण कॅन्सल करतलो. हो व्हिडिओ हांव तुमकां पब्लीक करूंक शकता. ऑलरेडी हो पब्लीक डोमेनान आसा. आतां ही जमीन दिल्ली 25 पयशांक. ही जमीन आतां विकपाक काडल्या 1,19,000 रुपयांक पर स्क्वेअर मिटर. तर हे कितलें जालें हें आमी कॅल्क्युलेशन करचे पयलीं मुखेलमंत्र्यान म्हाका हें उतर दिलें. आतां म्हाका रिलायबल सोर्सीसांच्यान कळटा की 2 तारखेक म्हळ्यार गांधी जयंतीच्या दिसा जेन्ना एक्टिविस्ट प्रोटेस्ट करताले गांधीच्या पुतळ्याच्या भायर, जेन्ना गोंय साल्वार जावपा खातीर लोक सगळे उबे राविल्ले तेन्ना रेव्हेन्यू मिनिस्टरान आनी मुखेलमंत्र्यान ही फायल एप्रूव केल्ली आहा. म्हळ्यार एक सायडीन गोंय उठलां, सगळे जागृत गोंयकार रस्त्यार आयल्यात. दुसरे सायडीन हिंदू क्रिस्तांव सुरवात करपा खातीर एक मनशान इररिस्पॉन्सिबल अटरन्सीस केल्ल्यो आहा. दुसरे सायडीन एकल्यान हिंदू मुसलमान सुरवात करपा खातीर की आमी हजी टोपी अलाव करचे ना, आमी बुरको घालून दिवचे ना, हे एक डिबेट सुरवात केली. हे सगळें म्हाका दिसता डायवर्ट करपाक मेन इश्यू की सरकार फेल जाला, सरकार एक्सपोज जाला आनी सरकार गोंय विकूंक सोदता घाटार हें एक्सपोज जालां म्हणून हें सुरवात जाल्लें आसा. आज आमी पळयतात की सगळ्यांचे सेंटिमेंट हर्ट जाल्या. सरकाराक सेंटिमेंट आसा काय ना हो प्रश्न पडटा. म्हळ्यार सरकाराची DNA कितें ती गोंयच्या सगळे जनतेक कळ्ळी, ती आमी सांगपाची गरज ना. सरकाराची DNA डिवायझीव एजेंडा करपी लोकांक सपोर्ट करपाची आनी आमी गोंय त्या सायडींतल्यान लुटीत रावपाची. आज आमी पळोवया मुसलमान म्हणटा ते गोंयांत नवे न्ही. मुसलमान म्हणटा ते पुर्तुगेज तेंपाचे आशिल्ले.
तांणी गोंयांत भितर सरले, मिक्स जाले आनी गोंयकारपण कितें तें समजलें. जुलूस म्हणटा तें नवें न्ही, जुलूस म्हणटा तें आशिल्लें. जुलूस जर नवें जाल्यार बाब दिगंबर कामतीचो चिरंजीव हांगा मडगांवांत जुलूस फ्लॅग ऑफ करता एक सायडीन, कित्या खातीर? तो बीजेपीत ना, तो एक सायडीन जुलूस फ्लॅग ऑफ करता, दुसरे सायडीन तुमी जुलूस बंद उडोवंक सोदतात. सो हें सगळें आमी जर उलयतात जाल्यार एक प्रश्न येता, जे सांवजी आदियाल प्लॉट करताले, इल्लिगल प्लॉट, तेन्ना सरकार कोणाक सपोर्ट करतालो? तेन्ना तुमी मुसलमाना बरोबर पार्टनर जावपाक तयार आहा. छत्रपती शिवाजी महाराजाचे नावाचो दुरुपयोग करपाक तुमी तयार आहा. प्लॉट करून विकपाक ताका पुलीस प्रोटेक्शनान तो प्लॉट करता तें तुमी करपाक तयार आसा. पूण जाय तेन्ना तुमी हिंदू मुसलमानूय सुरवात करपाक तुमकां कोताक येता. गोंयकारपण म्हणल्यार कितें? गोंयकारपण म्हणल्यार मनीसपण. एक गोंयचें काळजान जें आसता, गोंयकाराचें काळजान आशिल्लें मनीसपण म्हणल्यार गोंयकारपण. खूब नवे रिती रिवाज आयिल्ले आहा, खूब नवे लोक गोंयांत आयल्या आनी तांकां आमी एक्सेप्ट केल्या आनी तांणी तांचे कस्टम्स आनी तांची ट्रेडिशनां गोंयांत हाडिल्लीं आहा. छठ पुजा म्हणटा बिहारांची, वास्को जाता आनी फोंड्या जाता. दुर्गा पुजा बंगाल्यांची, सगळ्या सिटींनी जाता. उत्तर भारतीयांचे रावण दहन जाता दसऱ्याक, आमचे मध्य फातोर्डा मतदारसंघात जाता. गरबा जाल्यार सिटींनीच न्ही, गांवांनी पसरलेलो आहा. सो हें आमी सगळें एक्सेप्ट केल्लें आहा. हे लोक आयल्यात आतां आनी येवन ते टू सम एक्सटेंट गोंयकार जाल्ले आसा आनी आमी तांकां एक्सेप्ट केल्ले आहा. ड्रेस कोडाचे आमी उलयतात की आमी तांकां हाची टोपी घालूंक दिवचे ना, नाल्यार आमी बुरको घालूंक दिवचे ना. हांगा थोडे धर्म आहा थंय कपडे घालप नाच, कांयच कपडे घालप ना. हो एक आपलो रिच्युअल म्हणून मानतात. तेंय गोंयांत एक्सेप्ट जाल्ले आहा. तांकां आमी कोणें आडयले ना, तेंय जाल्लें आहा. फक्त हांव याद करून दिवंक सोदतां इतल्याच खातीर, कित्याक गोंयकारांनी सगळ्यांनी, सगळे समाजाच्या गोंयकारांनी आज चतूर रावपाची गरज आहा की सरकार हो डिवायजीव एजेंडा मुद्दाम हाडटा. एक सायडीन सरकार म्हाका उतर दिता की 2 ऑगस्टाक की आमी हें कांयच अलाव करचें ना म्हणून. 2 ऑक्टोबराक तुमी सगळे एप्रुवल दितात. हाजो अर्थ कितें? 2 म्हयन्यांनी तुमकां तुमचें कितें जावपाचें आहा तें जालें आनी तुमी गोंय काडलें विकूंक. ते सायडीन तुमी हिंदूंक मुसलमाना कडेन झगडा म्हणटात, ते सायडीन क्रिस्तांव हिंदू पेटोवंक लायतात, जाय जाल्यार FIR केसी घाल म्हणटात आनी सरकार कांयच करना. सरकार ओग्गी आसा हाचेर. जें रिलिजियस टॉलरन्स which is the bedrock of our DNA, which allows people to come to Goa. टुरिस्ट येता कित्याक गोंयांत? हें आसा म्हणून गोंयांत येता. तें डिस्टर्ब जाल्यार हांकां कोता येता, पूण हांकां लूट तांची मारूंक जाय. हाचे खातीर हांव मागतां सगळ्या कडेन की जें कितें तुमी करूंक जाय, तुमचो धर्म जे भशेन तुमी पाळूंक जाय तें बरे भशेन करात. लोकल कस्टम्स ट्रेडिशन्स मात रिस्पेक्ट करची पडटलीच. खंयचोय धर्माचो मनीस आसूं, तो जर गोंयांत आयला ताणें लोकल कस्टम आनी ट्रेडिशनचे कस्टम्स रिस्पेक्ट करून जर फुडें वतात जाल्यार तातूंत कसलोच कांयच भेदभाव आसपाक जायना. कोणाक मार्केटान आमी बॉयकॉट करतले म्हणटात तें जावंक शकना. हे लोक जे आज आयल्यात ते आमचे पार्ट ऑफ अवर इकॉनॉमी जाल्ले आहा. आमी भाजी कोणा कडच्यान घेतात, आमी मटन कोणा कडच्यान घेतात, आमी चिकन कोणा कडच्यान घेतात. हे कितले लोक आमचे लोक हें करपाक हांगा आसात. हे सगळें आमी विचार करपाची गरज आहा. बाजार आमी बंद करतले, हें करतले तें करतले असली भाशा उलोवन गोंय फुडें वचूंक शकना. आनी हें जें भायलें दुयेंस जें आहा तें भायलें दुयेंस आमकां गोंयकारांक नाका, आमकां गोंयांत नाका. आमकां जें रिलिजियस टॉलरन्स उरलां तें उरपाक जाय. जे एक्टिविस्ट हे सरकाराक एक्सपोज करता ताका सगळ्यांनी सपोर्ट करपाक जाय. आमच्या पक्षाच्या वतीन हांव सांगूंक सोदतां की आमी तांचे बरोबर आसात, पूर्णपणान आहा. पूण दीस इज अ स्ट्रगल दॅट इज बींग लेड बाय द पीपल, नॉट बाय पॉलिटिशियन्स. ताचे खातीर आमी थंय फुडें लीड घेनात. आमी तांचे बरोबर पूर्णपणान मोरली, फिजिकली सगळे सायडीन आमी तांचे बरोबर आसतले. गोंय म्हणटा तें साल्वार जावंकूच जाय आनी तें साल्वार करपा खातीर आमी सगळे एकवटान गोंय साल्वार करूंक शकतले.